Poor road conditions are not uncommon in the state, but some have become completely impassable. In Asagaon, the roads now resemble the surface of the moon. After being dug up to lay underground cables, these vital arterial roads have been left in a state of disrepair, forcing residents to navigate treacherous conditions daily. Our reporter Nitiksha Gavkar has more on this. आसगांव वाठारांत अंडरग्राउंड केबलिंग तशेंच उदकाच्या पायपलायनी खातीर हांगासरले रस्ते जे आसा खणून दवरिल्ले आसा. खंय तरी हे काम जे आशिल्ले हे गिमान पुराय जावपाक जाय आशिल्ले, पूण ते अजून मेरेन पुराय जावंक ना. आनी आतां जर आमी हो आसगांवचो फूल रस्तो पळयशात जाल्यार तो एकदम पिड्ड्यार आसा. हांगा इतली परिस्थिती घाण आसा ह्या रस्त्याची की आतां हांगा ह्या रस्त्याचेर गाडयो चलोवपाक न्हू जाल्यार हो ऑफ रोडिंगा खातीर रस्तो जो आसा हो फामाद जाल्लो आसा. ऑथॉरिटीन खंय तरी बेगीनच्या बेगीन हांगा जे खड्डे पडलेले आसा ते तात्पुरते भरपाची गरज आसा. बिकॉज इमर्जन्सी व्हेकल म्हण 108 जाल्यार आनी खंयची इमर्जन्सी व्हेकल जर समज हांगा कोणाक जालें जाल्यार हांगाच्यान जर गाडयो पास जाता जाल्यार तांकां खूबच प्रॉब्लेम जाता. तशेंच थळाव्यांकूय हांगासरल्या खुबशे प्रॉब्लेम फेस करचे पडटा. सध्या पावसूय पडपाक लागला आनी फुडें चवथूय लागीं पाविल्ली आसा. सो बेगीनच्या बेगीन ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की कितें तरी तात्पुरतो हांगा तोडगा काडपाक जाय आनी जे थळाव्यांक त्रास सोंसचे पडटा ते खंय तरी तेंच्यांनी आयज कमी करपाची गरज आसा. तुम्ही पळयतले आयज रोड जो आमचो मागान वयता, पण आयज अशी परिस्थिती आहा की रोडाक जे हे पडले पळय तितून खंय ना खंय हांगासर लोक पडटा. हांगासर कितलेच लोक जेन्ना पावस पडलो पळय तेन्ना पडले, पण हो रोड एक्चुली जाता तितले बेगीन करूंक आसता, पण हांगासर कोणाचें लक्ष ना. पण हांव मागता ह्या गव्हर्मेंटा कडेन की हेंच्यांनी हांगासर लक्ष दिवन बेगीनल्या बेगीन, कित्याक आतां चवथ येतली. चवथ येतली कारणान की हांगासर लोकांक त्रास जातले. जे एटलिस्ट ते खड्डे तरी आहा पळय ते तरी खंय ना खंय पॅचअप करूंक जाय. आतां हांव जाणा आतां रोड करूंक मेळचो ना, कित्याक पावस येता. हांव जाणा आतां रोड करूंक मेळचो, एटलिस्ट ते हे घालूंक जे फातर घालून ते पॅचअप करूंक जाय, ते पासून करूंक ना. पण आयज खंय ना खंय ते करूंक जाय. आनी जे आज अंडरग्राउंड केबलिंग जालां पळय थंय आतां पयशे जाल्यार हे जे केबल आहा पळय तेंचो कॉन्ट्रॅक्टर आयज खंयच दिसना, की ताका थंय येवन एक्चुली ते हे करचे आसता, पण ते खंयच करूंक ना तेणी. हांव मागता की हेंचे कडेन हेंच्यांनी सगळें काम करूंक जाय आनी मागीर हे करूंक जाय. आनी दुसरी गजाल पळयशीत जाल्यार आतां हांगासून गाडयो वयता पळय तांकां इतले त्रास जाता, तेंचें सस्पेन्शन पिड्ड्यार जाता. आनी तुमी पळयता जाल्यार ऑफ रोडिंग रोड, ऑफ रोडिंग जाल्ल्या कारणान खूब जाणांक हांगासर हें आहा त्रास आहा. आनी दुसरी गजाल की ह्या रोडान तर एम्ब्युलन्स जे वचत जाल्यार कोण सीक पडलो, हांगासरलो जो स्थानीक लोकल आहा पळय तो खंय तरी सीक पडलो जाल्यार ताका हांगासून एम्ब्युलन्स वचत जाल्यार इतले त्रास जातले, जावं हालो लावन ताचो जीव वचोंक हे जाता. पण हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन, जावं आमचो CM आतां PWD मिनिस्टर आहा तेचे कडेन मागता की हेंच्यांनी बेगीनल्या बेगीन हो रोड हे करपाक जाय. Nitiksha Gavkar, Subhashish Guvekar and Sanika Nagvekar for Goa 365.